Isaiah chapter 57. देवाक मानवलोलीं मनशां मोत्तात, पूण कोण तांची पर्वा करिना. भक्तिवंत मनशांक उबारून वतात, पूण देवाक मानवलोल्या मनशांक वायटांतलीं निवारूंक तांकां उबारून व्हेलीं म्हूण कोणूच समजना. तांकां शांती भोगूंक मेळटली. जीं कोण नीत मार्गान चलतात तांकां मन्नांत विसव मेळटलो. मुर्ती पुजे आड. पूण तुमी घाडिनीच्या भुरग्यांनो, याद फुडें परद्वाराची आनी शिंडलकेची संसद तुमी. कोणाच्यो मस्कऱ्यो करतात तुमी? तोंड उगडून कोणाक म्हूण जीब भायर काडूंक दाखयतात? पातकाचीं भुरगीं बाळां न्हय काय तुमी? फटकिरी जात न्हय तुमची? सिंदूर रुखां तळा आनी खंयच्याय पांचव्या हिरव्या झाडां पोंदाक कामचार करतात तींच न्हय काय तुमी? आनी व्हाळांनी खडप्यांच्या खांजींनी तुमच्याच भुरग्यां बाळांचें बलिदान करतात न्हय तुमी? तर व्हाळांतले गुलगुलीत फातर जातले तुजो वांटो, हय तेच जातले तुजें दायज. तांकां तुवें पिण्याचीं अर्पणां केलीं, तांकां धान्याच्योय भेटवण्यो केल्यो. आनी हांव प्रसन्न जातलों कितें? एका भोव उंच पर्वतात चडून तुवें तुजें आंतरून सोडून घाल्लें. तुजीं बलिदानां भेटोवंक थंयसरूय तूं चडून गेल्ली. दारा फाटल्यान आनी दाराच्या खांब्या फाटल्यान तुजी खुणां उबारून दवरल्याय. हय, म्हाका पाट करून तुवें तुजी कूड विंगळी केल्ली आनी बिशाणें रूंद सोडून ताचेर तूं आड पडल्याय. जांचे कडेन आड पडूंक तुका आवडटा तांचे लागीं तुवें फायद्याची कबलात केल्याय. तांचें विंगळेपण दोळ्यांनी भोगूं परतून परतून तांचे लागीं शिंदोलकी केल्याय. आंगाक तेल आनी दमदमीत परमळ लावन तूं मोलेकाशी गेल्याय. तुज्या दुतांक तुवें पयस पयस धाडल्याय, खोल खोल पाटाला पर्यान तूं देंवून गेल्याय. पयस पयस पयना करून तूं थकल्याय. तरी कसलोच फायदो ना अशें तुवें कदींच म्हणूंक नाय. तुका नव्यान जीव भरलो म्हूण पळोवन तुजी आदली चाल तुवें सोडूंक नाय. कोणाची तुका भिरांत दिसली? कोणें तुका भेंकडायलाय? ना तर कित्याक म्हूण म्हाका सोडून दिलोय? कित्याक म्हूण म्हजो उगडास करूंक नाय? तुज्या मनांतलो कित्याक म्हाका सारको भायर घाल्लोय? खूब वेळ हांव ओगोच रावलों देखून तुवें म्हजें भें धरूंक नाय कितें? पूण आतां हें तुजें प्रमाणीकपण कसलें तें उगडापें कोण दिता? तुवें केल्याय तितलेंय कित्याकूच उपकारचें ना. तूं आदार मागून उलो मारताय तेन्ना तुजे भोंवती एकठांय केल्ल्यो तुज्यो मुर्ती तुका सोडूंक दिवंक वाऱ्यान वत उबून गेल्लो. फूंक तांकां उबारून वतली, पूण जीं कोण म्हजेर विस्वास ठेवतात आनी हो देश आपलें दायज म्हूण सोडून घेतली, म्हजो पवित्र दोंगर आपणाचे आदीन करतली. असक्तांक दुबल्यांक सोडवून भरून हाडात, भरून हाडात, वाट मेकळी करून दियात. म्हजे परजेचे वांटे व्हेल्यो सगल्यो आडखळी काडून उडयात. अशें तो म्हणटलो, कित्याक जो सासणाक जिवो आसा आनी जाचें नांव पवित्र, तोच वर्तो आनी श्रेश्ठ परमेश्वर अशें उलयता. उंचल्या आनी पवित्र जाग्यार म्हजें ठिकाण, पूण खंती बरीत आनी खाला पडलेल्याय मनशां सवें हांव आसां. खाला पडलेल्यांक हांव उबारतां, खंतवलेल्यांक हांव नव्यान दिनवास भरतां, जिवन भरतां. कित्याक सदां सदां गुन्यांव करून करीत करीत कित्याक सदां सदां गुन्यांव करीत रावूंक म्हाका मन ना. सदांकाल राग धरून रावची म्हाका खुशी ना. ना तर म्हजे फुडें मनशाचें मन मोडून पडपाचें, हांवेंच रचलेलो जीव विरून वचपाचो. तांच्या खोटेपणाक आनी स्वार्थाक लागून हांव तिडलों. रागान हांवें म्हजें तोंड परतिलें आनी तांकां शिक्का दिली. तरी पूण निबर मानीची जावन आपणाक जाय तीच वाट तांणी धरली. तांची चाल हांवें देखल्या, पूण हांव तांकां बरीं करतलों. तांकां हांव बऱ्या मार्गार चलयतलों आनी तांकां हांव बऱ्या मार्गार वतलों. तांकां आनी तांचे पासत दूख करतल्यांक म्हजी भरपूर बुजवण दितलो आनी अशी तांच्या ओंठांतली वाखाणणी उपजयतलो. शांती पयशिल्ल्यांक लागशिल्ल्यांक शांती म्हणटा सर्वेस्पर. हय, हांव तांकां बरी करतलो. पूण भक्ती मन पूण खोटी मनशां उचांबळ जाल्या आनी थंड रावंक शकना तसल्या दर्या सारकीं ताचीं उदकां शेवटून उडयतात. फकत चिकोल आनी मेळ. खोट्या मनशांक शांती ना म्हणटा म्हजो देव. देवाचें उतर हें.